नमस्कार, भांगरभूंयचे खाशेली खबर कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक अनुजा खांडेपारकाराचो येवकार. नेमान सायकल चलयल्यार काळीज निरोगी उरता, पुराय कुडींत रक्ताचो प्रवाह सुदारता. सायकल चलोवप ही एक शारिरीक क्रिया जी काळजाक निरोगी दवरपाक मदत करता. सायकल चलयल्यार कुडींत गरजेची प्राथिनां तयार जाता. धव्या रक्तपेशींक उत्तेजन दिवन आमची रोगप्रतिकार शक्त सुदारता. सायकल चलोवपाक लागून मनशाची सहनशक्तीय वाडटा. दर दिसा अर्दवर सायकल चलयल्यार ताचे बरे परिणाम दिसतले. सायकल चलयल्यार कुडींतली अतिरिक्त कॅलरीज बंद जाता आनी ताका लागून वजन नियंत्रणांत उरपाक मदत जाता. सायकल चलयल्यार मानसीक भलायकी सुदारता. मेंदवांतल्या रक्ताच्या प्रवाहाचेर ताचो सकारात्मक परिणाम जाता आनी ताका लागून मेंदवाक चड ऑक्सिजन पावता. अशे तरेन मेंदवाच्यो नव्यो पेशी तयार करपा खातीर चड प्राथिनां तयार जातात आनी हाका लागून स्मरण शक्ती वाडटा. नेमान सायकल चलयल्यार ताण, उदासीनताय आनी चिंता उणी करपाक मदत जाता. नेमान सायकल चलयल्यार स्नायू घट जाता, सहनशक्ती आनी एकंदर स्नायूचो टोन सुदारता. ते भायर मुखेल स्नायू समतोल आनी स्थिरताय सांबाळपाक वांटो घेतात. स्नायूच्या व्यापक कंडिशनिंगात योगदान दितात.